सरकारी काम असले म्हण कितें जालें, तुमकां शिस्त लागना, तुमकां कायदे लागनात, शिस्त बाळगियात अशें म्हणत गोवा कॅनान शिर्ली धर्मापूर इलेक्ट्रीक पोल व्हरपी सरकारी खात्याचो ट्रक आडायलो आनी आरटीओचे सुवाधीन केलो. पळयात गोवा कॅनाची कर्तव्य तत्परताय. आमच्या फाटल्यान तुमकां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो जो ट्रक लायटी खांबी घेवन जो व्हरताले, हे वेळी हांगा व्हरताले, हे आज गोवा कॅनान हो ट्रक जो आसा हो आडावन आज आरटीओच्या हाती दिले कडेन आसा आनी तांकां सांगलां की ह्या ट्रकाक चलन दी म्हणून. आनी त्याच बरोबर हे इतल्या खातीर आडयला की लास्ट टायम तुमी जाण आसतले की बोरी हांगा हे असले लायटी खांबे व्हरतालो ट्रक जो आसा हो पडलो आनी तितून 2 जाणांचो जीव लायनीन आज गेल्लो. आनी हेच्याच खातीर खंय तरी गोवा कॅनान आज स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले कडेन आसा आनी तेणी हो ट्रक आडावन ह्या ट्रकाक कंप्लीट चलन दिवचें आनी हे अशें करून व्हरों जायना हें तेणी आज सांगले कडेन आसा. कित्याक ट्रक आसा ल्हान आनी लायटी खांबे आसात हे व्हड आसात आनी हे व्हड आसले कारणान कसलोय इन्सिडेंट जावपाक शकता आनी हेचे पयलीं जाले कडेन आसात म्हणून हेजीची एक इनिशिएट म्हणून तेणी हो ट्रक जो आसा हो आज शिर्ले हांगा हाडायलो आनी तेणी सायडीक दवरपा लायलो. आरटीओ आपयल्या आनी आरटीओन आज तांकां चलन दिले कडेन आसा. हांगा गव्हर्मेंटाची ऑथॉरिटी सुद्दां जेन्ना इलिगल कितें करता त्या टायमार खंय तरी जे गोवा कॅन सारखे जे NGO आसात हे भायर सरतात आनी तेंचे दोळे उगडी करून दितात आनी अशेंच ते उगडी केल्ली दोळे आज तुमकां दिश्ट पडटात आनी हेचेर खरेंच एक्शन जावपाक जाय हे सगळे लोक मागता. कित्याक हे जे वेट जर ह्या ट्रकाचेर पळयलो जाल्यार ह्या लायटी खांब्याचो वेट खूब आसा, तेंची लेंथूय चड व्हड आसा आनी हेजे खातीर हे एक्सिडेंट जातात. म्हणूनच हांगा थोडे अशें इलिगल करचे ना आनी व्हरता ते सिस्टमॅटीक व्हरचे म्हणून गोवा कॅनान सांगले कडेन आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत आनी भक्तीपय बाळगी.